राज्यात भाजपा सरकार आड अनंत चतुर्दशी सण ऑपरेशन विजय सुरू करतले अशी घोषणा गोवा फॉरवर्डचे मुखेली आणि फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाईन आपल्या जल्मदिसा केल्या। तसेच 2022च्या विधानसभा वेंचणुके उपरांत आपलो पक्ष काँग्रेसीत विलीन करपाचो आणि आपल्याक विरोधी पक्ष फुडारी पद दियात आपूण सत्ता मेळोवन दिता म्हणून आपणे काँग्रेसीक ऑफर दिल्ली, मात ती ऑफर पक्षान न्हयकारली अशें विजय सांगता। ऐका, हांवें काँग्रेसीक सांगिल्लें, तुमी सगळे म्हणटात हांव असेंब्ली गाजयता म्हणून। हांवें काँग्रेसीक सांगिल्लें कोणी जर एक आहा आणि बीजेपी 20 आहा जाल्यार एक व्हरून थंय मर्ज करपाचो म्हणून। हांव परते मर्जर करता म्हणून, हांव एक घेवन काँग्रेसीन मर्ज करता म्हणून, म्हाका लिडर ऑफ ऑपोजिशन करा म्हणून। आतां हो जो मायकल लोबो आयिल्लो, हे मायकल लोबोन तेन्ना खंय ऑब्जेक्ट केलें, हे म्हाका दिनेश गुंडूरावान सांगलें, कित्याक मायकल लोबो आनी मायकल लोबो बरोबर एक जोडपें आशिल्लें, म्हळ्यार तो ताजी बायल प्लस तो केदार नायक आशिल्लो। सो ते म्हणटात आमी 3 जाण आहा, तूं एकलो, तूं भायल्यान आयला, तूं कसो करूंक शकता? आमी बरें आहा, नो प्रॉब्लेम, खरी खबर ती, हांव एकलोच आशिल्लो, ते 3 जाण आसले। हांवें तांकां गॅरंटी दिल्ली की तुमी जर म्हाका ऑपोजिशन लिडर करता, हांव तुमकां साऊथ गोवा न्ही नॉर्थ गोंयचो सीट हाडटा म्हणून, आनी नॉर्थ गोंयचो सीट जर येना जाल्यार म्हाका ऑपोजिशन लिडर म्हणून काडा म्हणून, आनी जर सीट आयलो जाल्यार तुमकां सरकार घडोवन दिता म्हणून। सरकार घडोवपाची ना हांकां सरकारूच करपाचो ना। हे कोणा कडेन फिक्स जाल्या ते चिंतपाची गरज आहा गोंयचे जनतेन। कोण भिता, कोणाक भिरांत पडल्या, हे गोंयचे जनतेन चॅक करूंक जाय। आनी ही नांवां लिपोवपाची न्ही, ही नांवां भायर येतलीच। आनी हो पावसाळो जर असो ड्राय उरलो, हो एल निनो इफेक्ट जर वाडलो जाल्यार आमची यात्रा बेगीन जातली। ना जाल्यार हांवें अशें चिंतिल्लें की अनंत चतुर्दश म्हणटा ती चवथ जावन अनंत चतुर्दश जेन्ना जातली त्या दिसा आमी ही विजय यात्रा म्हणटा ती आमी ऑपरेशन विजय सुरवात करतलेच। ते जालें सप्टेंबरान, सप्टेंबर म्हळ्यार खूब टायम आहा, आनी सप्टेंबर मेरेन खूब वस्तू जावं येता। जुलय आहा, ऑगस्ट आहा, जुनाचो अर्दो म्हयनो आहा। सो ताजे खातीर एक गोंय जर आमी साल्वार करतले जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? हांव एक म्हजे बर्थडेच्या दिसा तुमी सगळे म्हज्या मोगान जर आयल्या आनी वेल विशर म्हणून आयल्या, पार्टी मॅन म्हणून आयल्या, गोंयकार म्हणून आयल्या, स्वाभिमानी गोंयकार म्हणून आयल्या जाल्यार तुमकां हांव एक कॉल दिता की आमी 2026-27चे इलेक्शन सिरियसली घेवया। हांवें अनंत चतुर्दशीचो दीस दिल्लो आहा, फादर आनी अनंत चतुर्दश। तुमी म्हणटले कितें उलयता काय म्हणून, पूण तेच ते गोंयकारपण, तेच गोंयकारपण ते की आमचे सगळ्यांचे सण, आमचे चवथीक ते येवन आमच्या घरान येता, आमी तांचे फेस्तांक वता, ईदाक हेच दिसांनी आमी बिर्याणी बरी खाल्ली आहा। सो हे गोंयकारपण राखपा खातीर म्हाका दिसता गोंयकार गोंयकारपण हो फक्त स्लोगन न्ही, हो एक मुवमेंट करपाची गरज आहा।